रिमा, आता तुमच्या गावात पयले पावटी नागा साधू येतले आणि जो बाबान तुमकां सपोर्ट दाखयला त्या सपोर्टाच्या बाबतीत तुम्ही कितें म्हणा? म्हणजे डिसिजन दिला न्हू ते खरेंच सरकाराक शेमलेस कशें, कित्याक ह्यान पयलीं अशें केन्नाच घडोवंक ना. आनी जर हे तर तेंच्यांनी घडोवन हाडले जाल्यार हे गव्हर्मेंटान घडोवन हाडले अशें म्हणचें पडटलें. तर हे कितें जाता ते ताका जबाबदार आसतलो सरकार. हय, दिसता तुका हे 8 दीस आतां बाबान गव्हर्मेंटाक दिसता जाग येतली. जाग येवपाक जाय, नाजाल्यार आमी बीन अशें आयकलां की ते कितें करप म्हटल्यार मागीर तेजो कितें इफेक्ट जाता तो. सो गव्हर्मेंटानूय हेजेर चिंतपाचें आनी जी गव्हर्मेंट ऑफिसां आसा जे जे हितून इन्वॉल्व आसा, इवन आमची पंचायत आनी ज्या ज्या गव्हर्मेंट ऑफिसांनी आमचे डॉक्युमेंट्स गेल्ले आसा आनी तेजेर कितेंच आमकां डिसिजन दिवंक ना, तेंच्यांनी हेजेर सारको नोट करपाचो की जर बाबान कितें तरी हे वायट केलें न्हू जाल्यार तेंकां कितले हार्मफूल जातले ते. सो तेंच्यांनी सुद्दां येन्नाच आपली डिसिजनां चेंज करपाची जी गव्हर्मेंटान तेंकां घेवपाक सांगल्या ती चेंज करून आमच्या सायडीन जे फॅक्ट आसा, आमी म्हणिना की तुमी आमच्या सायडीन इल्लिगल करा, इल्लिगल उलया, पूण जे फॅक्ट आसा पळय न्हू ते तेंच्यांनी करपाचे. नाजाल्यार रिवर्स इफेक्ट जो जातलो तेंकां न्हू तेका तेंच्यांनी रेडी रावपाचें. तुमकां भावार्थता की जे पळय आतां जातले पळय ते आनी ते मागीर तेंचे उलटे तेंचेर वयतले ते कोण तुमकां हें करता न्याय दिना पळय तेंकां ते जातलेच न्हू. जेन्ना ते आपले आत्मदहन करतले न्हू सो तेन्ना तेंच्याय मनान कितें कितें आसा तेन्नाच ते डिसिजन घेतला न्हू तेंच्यांनी. सो ते हे लोकांनी चिंतपाचें, फर्स्ट चिंतपाचें आमच्या पंचायतीन, कित्याक हे स्टार्ट जाता आमच्या गांवान आनी ते केलाय आमच्या गांवानसून स्टार्ट. सो पंचायतीन जे लोक आसा इन्वॉल्व हितून न्हू तेंच्यांनी एकदम ह्याच स्टेजीर डिसिजन घेवपाचें. सो हांव मागता पंचायतींतले जे मेंबर्स आसा जे हितून इन्वॉल्व आसा तेंच्यांनी हे आतां बाबान जो पिरियड दिला तितून ते कितें ते करेक्ट डिसिजन घेवपाचें. नाजाल्यार खरें सुद्दां म्हटलें न्हू तेंकां फुडें तेंच्या भुरग्यांक सुद्दां हे आन्सर करपाकूच जाय. म्हणजे ते तेंचेरूच तेंची पिढी आहा पळय तेंकांय लागतले. आतां सुद्दां म्हाका दिसना, पूण आतां सुद्दां तेंकां तेंची भुरगीं विचारतात आसतली कितें घडटा पळय. हे कोणी तरी एक दीस तेंचा सांगलें कित्याक आमकां आमची भुरगीं विचारता तुमच्या बद्दल अशें कितें उलयता तुमी ह्या स्टेजीर तर अशें आन्सर तेंकां आन्सर करूं शकना न्हू. जाल्यार जेन्ना फुडें आतां कितें तरी वस जातलें तेन्ना तुमी कितें आन्सर करतली भुरग्यांक आनी तुमी कितें रावतली तेंच्या फुड्यान. पेरंट एज अ पेरंट आपूण कितें तरी बरें करून दाखोवपाचें भुरग्यांक, अशें शेमलेस करून दाखोवपाचें न्हू. म्हणजे ऑलरेडी म्हणटा तुमी तो तेंचेर इफेक्ट जाता आनी ह्या फुडें मागीर आनीक चड जातलो. हय जातलो, कित्याक एका पंच मेंबरान सांगलें की आमकां भुरगीं विचारता म्हणजे अशें तुमच्या बद्दल कित्याक उलयता, म्हणजे तुमकां खबर ना आतां तुमच्या बद्दल कित्याक उलयता. आनी भुरगीं आतां ल्हान आसल्या कारणान अजून तेंकां तेजें नॉलेज ना न्हू. जेन्ना ती एज्युकेट जातली मातशी व्हडली जातली तेन्ना तेंकां कळटलें की आवयन जावं बापायन आपल्याक कितें केल्लें, कितें करून दवरलें आनी हांगासरली जाप हांगाच दिवपाक जाय, फुडें व्हरपाचें ना. आतां जे कितें आवय बापूय करता पळय ते पळोवपाकूय तेंकां भुरग्यांचें मेळटलें. म्हणजे ते कितें वायट करता पापां करता पण हिंगाच बसतली कितें आसली फुडें मेळटा म्हणटाली न्हू. आतां पेरंट्सांकूच थंय दाखयतले, ते तुमच्या भुरग्यांक करून दाखयतले. ते तर तुमकां जाल्ले नाका न्हू जाल्यार येन्नाच जर करेक्ट डिसिजन घेया. आमी म्हणिना कित्याक आमी खंयच रॉंग ना, आमी करेक्ट वेन वयता न्हू आमी म्हणिना, पण तुमी जर रॉंग वेन आसा न्हू हीच तुमकां संदी आसा की तुमी रायट वेन वचपाची. 8 दीस जाग येतली सरकाराक, 8 दीस उरल्या. येवपाक जाय नाजाल्यार हे कितें जातलें पळय न्हू गोंयांत कसो पॅटर्न उठतलो तो कोण सांगू शकना. आनी नागा साधूंचे म्हणटा न्हू ते सामके कडक. सो तेजेर आनीक हांव कितें सांगच्या पेक्षा लोकांक म्हणजे एज जी आसा पळय ते चड नॉलेज आसतलें तेज्या बद्दल. सो लोकांनी येन्नाच डिसिजन घेवपाचें. जी गव्हर्मेंट परत सांगता हांव, जी गव्हर्मेंट ऑफिसां आसा जे कोणाच्या दबावा खाली बांदलेल्या, कोण म्हणटा पांय बांदलेल्या, ते येन्नाच जर सोडून घेया. नाजाल्यार एकदां नागा साधून घट धरले न्हू ते सोडचे ना. सो डिसिजन येन्नाच कितें ते कन्फर्म करा आनी घेया. कित्याक तुमकां तुमच्या ल्हाना व्हडांक करून दवरच्या पेक्षा न्हू आतां कितें तरी करेक्ट वेळ जाला. जर सगळे उठून उबे रावले न्हू जाल्यार तो गव्हर्मेंट कांयच करूं शकचो ना. फक्त तुमची कॅपेबिलिटी आसूंक जाय की तुमी आमी उबे रावतले, सगळे एक जाण येया न्हू. कित्याक गव्हर्मेंट तुमकां फोर्स करतलो, कित्याक धमकी दितलो कसली दिवूच शकना. जर सगळे एक जाले एकटो जाल्यार रावतलो न्हू. आतां त्या दिसा ते
पयलीं टीसीपीन तो डायरेक्टर कोण आसलो पळय अलेक्स कॉस्ता. तेका तेणीन हे केले न्हू, धमकी दिली तो एकटो आसलो म्हणून धमकी दिली न्हू, तरी आसतना तेणी कंप्लेंट फायल केली तेच्या अगेन्स्ट. पण आता जर तुम्ही सगळ्या ऑफिसातले एक जावन तर येत न्हू जाल्यार तो कितें करू शकता, कोणाक चिड्डू शकता तो, पॉसिबल ना न्हू. सो हांव मागता सगळ्यांकडे की सगळी जाणां आतांच एक येया आनी आतांच आवाज उठया. होच चान्स आसा आनी हो चान्स गेलो जाल्यार फुडें चान्स ना. नागा साधू कोणाचेर बसतले पळय ते सांगू शकना. गोंयकारांक कितें हें आसतली मेसेज आसतली तुमकां सपोर्टाक येवपाक? गोंयकारांकडे मागता की आयज ना जाल्यार केन्नाच ना. सो हो जो प्रोग्राम आसा तेका मोठ्या संख्येन हजर रावा आनी सक्सेसफूल करुया आमी. हे 39A कितें कितें जे वर्स्ट आहा पळय ते सगळे बॅन करून उडया.